नमस्कार. हांव कॉमेडी नॅस्टन तुमकां सगल्या आवयांक हॅपी मदर्स डे म्हणटा. आनी ह्या निमतान आमी एका वर्सांनी परत आपले चॅनल घेवन तुमच्या मुखार आयल्यात आनी तांणी एक शॉर्ट फिल्म तयार केला जाचें नांव आवयची 10 बोटां. आवयची 10 बोटां हे शॉर्ट फिल्म तुमी पळोवचें, लायक करचें, शेअर करचें आनी तांचें चॅनल तुमी सबस्क्रायब करचें. आनी तांचें कितें चुकलां जाल्यार तुमी तें समजून घेतले म्हूण आदींच फुडें तुमकां सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे शॉर्ट फिल्म तुमकां मानतले म्हूण आमी आवडयता. देव बरें करूं. तुवें कुठला दारार मार आनी दार उगडटलें. सोद आनी तुका मेळटलें. आयज मागोन मागोन हांव तोखली दोनया. सोदून सोदून हांव तोखलें दोनया जाली आमकां भुरग्याचें देणें ना. म्हजो घरकार जावन आसा एक व्हड बिझनसमॅन. ताचे लागीं जायती गिरेस्तकाय आसा. ना म्हणल्यार आमकां आमच्या रोगताचें भुरगें. खरेंच म्हजे घरकान्नी भुरग्याचे देणे आमकां फावो जावंक ना. भुरग्याच्या देण्या पासत आमी जायत्यो आंगणी केल्यो पूण देवाची येवजण बोलतीच आसली. दुनिया देवा आमी तुजेर शिडोना. आमचें जिवीत तुज्या उतरा प्रमाणे. खरेंच म्हज्या घरकारा आयज आमच्या गांवांत दर एका कुटुंबान जायत्या भुरग्याचो रडपाचो आवाज येता. सोडून तें आमचें एकूच घर. जाणा म्हजे लागीं एक प्लॅन आसा आनी तो प्लॅन सक्सेसफूल जालो जाल्यार आमी एका न्हय पूण 10 भुरग्याचे आवय बापूय जावंक शकता. प्लॅन आनी कसलो प्लॅन मागीर सांगते मी. ती सोड खबर. जाणाय म्हजे घरकान्नी ह्या वर्साक आमचे कंपनीन आमकां 2 करोडाचो प्रॉफिट जाला. कसलो फायदो म्हज्या घरकारा. इतले दुडू आसून दुडू गिरेस्तकाय म्हणजे व्हडली गिरेस्तकाय न्हय पूण खरी गिरेस्तकाय म्हटल्यार आमच्या कुटुंबाची भुरगीं. ही गिरेस्तकाय तुका हांव हाडून दाखयतली. भुरग्यांची गिरेस्तकाय आनी तूं खंयच्यान हाडून दितलें. व्हॉट्स द प्लॅन? व्हॉट्स द प्लॅन? काल बॉम्बे प्लॅन क्रॅशान 200 लोक मरून गेले. तू उस्प्याना खबर पडत रे. एर इंडिया, किंगफिशर ओ इंडिगो रे. बडवायजर ओपन करचे. अरे गुडी नांगले पाटिले. तुका खबर ना रे. तुका खबर ना तुझी नाव बडवायजर म्हणून. मोठी मगे माय आनी पाय म्हजे नाव घालून गेले बडवायजर म्हूण. गेलती गेले सारकी वयर गेले आनी केसो लोक रे सगळो म्हाका बडवायजर म्हणटा. कित्याक तें खबर आहा तुका? हांव सकाळीं उठून बडवायजर पितालो. तुमचे तुमी उलयात हांव भितर वेता. हय वच कांय ना तेश कोन. बडवायजर हो कोण भायल्यान बेल मारता. होय वच आनी पळय कोण आयलो तो. चोयता पात्रांव चोयता. पात्रांव शा येयला शा. शा आयला. होय भितर घेवन यो. यो रे यो रे यो रे यो रे यो यो यो. हॅलो, गुड मॉर्निंग मिस्टर ब्रागांजा. गुड मॉर्निंग शा. कसो आसाय? हांव एकदम बरो आसा. तूं कसो आसाय? बसून घे. थँक्यू. मिस्टर ब्रागांजा, घे ही तुजी 30 लाखाची चॅक जी तुवें म्हज्या कंपनीक इन्व्हेस्ट केलोली ती. आनी ही जावन आसा 10 लाखाची चॅक जे तुजें कमिशन. इतले बेगीन इचेत तुवें हाडून कसली गरज आसली? हांव कितें पळोवन वचपाचो? मिस्टर ब्रागांजा, तूं न्हय पूण हांव पळोवन वेता. कितें तूं पळोवन वचपाचो? म्हणजे मिस्टर ब्रागांजा, तुका खबर आसा न्हय म्हाका एकूच आपुरबायचो पूत आसा. तो ह्या फावटी फर्स्ट क्लासीन पास जाला आनी हांवें ताका प्रॉमिस केल्लें की तो फर्स्ट क्लासीन पास जालो जाल्यार हांव ताका वर्ल्ड टुराक व्हरतलो. सो वी आर गोईंग. बरें तर मिस्टर ब्रागांजा, हांव येता. ओ बाय द वे मिस्टर ब्रागांजा, तुमची कितली भुरगीं? भुरगीं तुम्ही आता वर्ल्ड टुराक वतात न्हय? तुजो भुरगो फर्स्ट क्लासीन पास जाला ताका लागून म्हाका उमेद जाल्या.
तुझ्या भुरग्याक ही 10 लाखाची चेक म्हजो एक गिफ्ट म्हणून. थँक्यू मिस्टर वेदांता, बट आय डोंट वॉन्ट. You don't want, आय रिअली डोंट वॉन्ट. but I want. आवय केसो तापट माझं पात्र शे गाचा सुचवलं सारखा आवय केसो काल मी आवय जाईना सारखे जाईना अरे किती झाले दाडू ना रे दाढी सोडा रे शिवभर फोन गेला असतो अरे ना रे फोन घे ना रे ओप्पो गेला ना रे. दाखवय रे सॅमसंगाचो ना रे दाखवय रे म्हाका दाखव विवो गेला किती रे ना रे जाल्यार शिवर एप्पल आयफोन ना रे गेला रे अरे दी रे म्हाका दाखवय रे फ्रेंड मर तुगे हांव पयलींचो आनी म्हाका दाखवय ना अरे तू दिल्या दुखतो रे दुखतलो फोन दिला केस दुख रे म्हाका दाखवय म्हाका जायो दाखवय तुका कापूस धा घेपाक कापूस धा कापस्तात हा आयफोन घे म्हाका किती कापस्तात खबर आहा तुका तू दी म्हाका जाय मेळ्या जाय मरे तुका जाय मरे रे होय म्हाका जायो तुका जात मरे जापाक जात तू कोडे जात जात मरे सांभाळ पाहणार रे आवय आयफोन सामको मारा पड अचय वचतो आयफोन आयफोन म्हणजे पात्रांत तापट मावा ते मुखात घेवपा जायना म्हूण अचय तेका लागून हात दोन हाडला सामकी सांबाळपा जायना रे सामकी जायना सांबाळपा तुका सांबाळपा जायना मरे आयफोन मागीर तेच जाल्यार आनी कोणा दी आनी कोणा दिता हांव कोणा दिता चोयता कोण येत जाल्यार कोणे ताका दिता ओय दी कोणा दी सामकी जायना रे सारको फोनचा मारा पळ आवय सामकी जायना अरे टॉमी मिंटर हा किती न्यू फोन गेला किती रे ना रे जायना ए माकोड म्हणा का हाय माकोड म्हणा का जायना अरे किती पोको ना रे किती तुमची गेला आयफोन गेला अरे म्हाका तू सांग रे आयफोन दिसता म्हाका तू जाओ अरे म्हाका जाय आयफोन म्हाका सारकें सांग जाओ. म्हाका जाय हय जा सांबाळपा जमना रे जातो रे अरे तू दी रे म्हाका कोण जायना तू आनी कितें तू दी रे अरे 56 इंच तू दी जातो मग तो जातो सांबाळ दी 56 इंच मी गेली जातो मरे दी दी आवईस सांभाळले नाक म्हण हो, कुठं तू? जात म्हण हय आवईस सांभाळपा जाता आजूबाजू रिंग येत मरे जायना मरे ना, जायना. हो चोर आनी कोण आदी कोण दुसऱ्या आनी कोण आदी आवय यांचा मागचा मारावा आयफोन दिला मग सांग आवय आयफोन तुका पावलो पावला हांवें टॉमी पेंटराक दिल्लो तें तुका दिलो तू दिला काय काय होय आतां तुका म्हारग पळा चलो न्हू बरो सारको सारको हय. आतां तूं वयता आनी कोणा दी आवय दी आतां आनी कोणा आवय आज मोडकी लागल आज बरें जालें मुगेलें आज बरें जालें मुगेलें आज जिवार आज बरें जालें आज बायल म्हणजे हॅप्पी जातली आज कितें हॅपी जातली मोडकी लागली मोडकी आवय मोडको लागलो मोडको लागलो यो बायकाचे बोस आय किरी मुगेली अरे ते सोड रे अरे आय किरी मुगेली अरे ते तू सोड यो बोस बरी या बोस बायकाचे बोस बोस या आम्ही मोडको लागला किती लागला आवयशी या आवय किती मुगेले? पार्टी अरे ते सोड रे आय काय मोडको लागलो या मोडको लागलो आणखी काय घ्या या पार्टी करा पार्टी करा अरे मुझे ऐक रे सांगते ऐक रे पार्टी करा झोमॅटो अरे मुझे ऐकून घ्या तरी रे अरे ते सेट रे ऐकून घे थँकून घे झोमॅटो हा हॅलो मातशे पण ऐकून घ्या न्हू अरे तू अग्रा मोडकू लागल मरे तुका मोडकू लागला झोमॅटो फोन मारा राव ऑर्डर करूया जाय तिथं ऑर्डर करूया न्हू तू कित्याक भिता हांव ऑर्डर करता कोण मरे हॅलो झोमॅटो होय एक चिकन तंदुरी होय पिझ्झा होय चिकन लॉलीपॉप होय आणि तुमगे स्पेशल कितें होय ऐकून घे रे ते हाड होय अरे तू अग्राव होय ते हाड होय कोण मरे होय गिनो आणि बिल कितुले 1800 ओय तू यो गिनो अरे नाही पहिले मुझे ऐकून घ्या रे येता झोमॅटो येता अरे तू अग्राव तुका मोडकू लागल न्हू आया भरपूर आया जाय तिथो आया बिवपा करो ना कळ्ळें बरें A few moments later. अरे मुझे ऐकून घ्या अरे रे तू अग्रा अरे तू कित्याक भिता तू मोडकू लागो ना तेका झोमॅटो ऑर्डर केला येता आसतलें चोयता
अहो येईले झोमॅटो ऑर्डर येयल्या होय हांवें केलो ती होय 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 चला येयलो झोमॅटो येयलो आतां खावपाचें कांता आज पोट भरपाचें सारकें येयलो 1800 बिल झालं 1800 बीस कित्या तुका मोडकू लागलो मरे तेतूंतले 1800 तेक दी अरे म्हाका ती मुडकी लागलं ना रे आनी म्हाका चय ही मुडकी लागली रे ही मुडकी ही मोडकी लागल ही मुडकी लागली म्हाका दिसोल मोडकू लागल म्हूण ना रे आता ऑर्डर केलं मरे ते आता खा ती पत्र मग 1800 पैसे झोमॅटोचे तुका आनी पैसे नाही हांव आनी वयची मग पैसे नाही ऑर्डर कित्याक केले घे आता आवय मुगे आयफोन मोकळे पावल मरे लास्टाक तुझ्या लागीं कितें आसल्यार दी न्हू 4 दीस जाल्यार हांवें कांयच खावंक ना बाय कितें जालें हो तुजो बेस असो कसो आनी तुज्या पांयाक कितें जालां जाणा बाय बाय म्हाका बाय म्हणूं नाका जाता जाल्यार म्हाका मामी म्हूण कितें मामी होय बाय इतलीं वर्सां जालीं हांव ह्या बाजारांत भीक मागता अशें तरेन म्हाका कोणेच म्हणूंक ना जाणा बाय बाय म्हाका बाय म्हणूं नाका म्हाका मामी म्हूण ओ सॉरी मामी पूण बाय हे पोरी तूं भीक कित्याक मागताय हो संवसार सगळो फुटकिलो माय पाय नासलेल्या अनाथ भुरगें हांव म्हज्या मामान म्हाका गोंयांत हाडलें इस्कॉलांत घालता म्हूण सांगून पूण थोड्याशा दुडवाक लागून ताणें म्हाका एक वस्तुरेक विकलें व्हडली वस्तुरी ती म्हाका बिकेक बसोवपाक जाय म्हणून म्हजो एक पांय कातलो काय बरें म्हजे दोनूय पांय आसले आनी तेणें म्हाका बिकेक बसयलें आनी ती वस्तुरी म्हज्या दिसतात पोट भरता कसली वस्तुरी जाय ती धाडून काळजाची तुजे पांय कादोताना काळीज रडप ना काय तिचें गे बाय थोडेशें हॅलो हॅलो बडवायझर हांव हांगासर पाटे मार्केटीन आसा मातशें कार घेवन यो अरे कितें करता हे सोड म्हजें बॅग सोड अरे बाबा सोड म्हजें बॅग सोड सोड असले दादून फोटो करूंक लॉ दिसना तुमकां कळना ती तुमी माय काय कोण तुमची बाय बाय
सॉरी आमकां पुलिसाच्या ताब्यात करूं नाका सॉरी माफ कर आमकां बाबा तुमचा हांव माफ करता पूण एक म्हाका सांग असली करतुका तुमी कित्याक म्हूण आदारता आनी जाणें बाबा एक वाग पेटयली जाल्यार ती पेटोवची पडटा बाब पूण तुमी म्हाका तुमचें आसतना म्हाका कशें गमतलें सांग कितें जालें तुमचें सगळें आमची गाणी आयकूंक जाय हॅलो हॅलो बडवायझर मातशें कार घेवन हांगा केपें मार्केटान यो आतांच हांव रावतां तुका घरकान्नी माझे घरकान्नी जायती वर्सां जाली तुवें म्हज्या लागीं कांयच मागोवंक ना पयलीच फावटी तुवें आयज म्हज्या लागीं मागलां देखून म्हाका खुशालकाय भोगता आनी हे खुशालकायेक हांवें तुका एक गिफ्ट दिवंक चिंतला आनी तो म्हटल्यार ते जावन आसात हे 10 लाख हो 10 लाखाचो चेक घे देव बरें करूं अरे त्या आनी मागो जाय रे ती तुगे बायल मरे ओगी रावतोय म्हाका सगळी खबर आसा म्हजे बायलेन म्हज्या लागीं आज कितें तरी पयलेच फावटी मागलां देखून हांवें व्हडे खोशेन म्हजे बायलेक हांवें तें आयज दिलां मागीर दी मरे ते तुवें 2 झिरो घाला न्ही गो मातसो ओगी राव मॅडम तुवें सांगलेल्या प्रमाणे हांवें सगळ्या भुरग्यांक शॉपिंग करून हाडलें आनी ती आतां जेवून ती सगळीं फ्लॅटान वचून न्हिदल्या फ्लॅटान न्हिदल्या आनी कोण आबाय आनी तुमी न्हू आंटी आमी आयकलां की तूं अनाथ भुरग्यांक आदार दिता म्हणून आमचो ह्या संवसारांत कोणूच ना हाय ह्या संवसारांत तुमकां कोण ना अशें कित्याक तुमी म्हणटात पळय ही आमची माय वेलंकनी आमकां सगळ्यांक आसा आनी ताचे उपरांत हांवूय आसा तुमकां आमी तिगाय एका गरीब घराब्यान जल्माक आयली हांव पयलें तें दुसरें आनी ही म्हजी धाकटी भयण आनी तें मोलें तें जल्माक आयले तेन्नाच आमची माय हो संवसार सोडून गेली मागीर आमचो पाय एकसुरो कसो जालो एकसुरेपणान तो सोरो पिवपाक लागलो आमकां त्रास दिवपाक लागलो आनी तो दुसरे फावटी काजार जालो दुसरी माय आमकां खूब त्रास दिताली मारताली तापयताली ताका लागून आमी तें घर सोडून आयलीं खरेंच बाय आमी खूब त्रास काडले हॉटेलांत कामाक लागलीं कोणें तरी आमकां सांगलें की तूं अनाथ भुरग्यांक आदार दिता म्हणून दोन बरें जालें तुमी हांगासर येवन तूं जावन आसा देवी आमच्या जिवितांत आमी सदांच तुजे उपकारी आसतली आनी सदांच तुजी आमी पुजा करतली हाय पुजा म्हजी न्हय पूण ही वेलंकीन सायडीमाची करात ती जावन आसा आमची सगळ्यांची माय आयज तिच्याच पावलांनी हांव थँक्यू व्हेरी मच वेलकम बडवायझर हा मॅडम येलो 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 तांकां वर हय. पयलीं तांकां कितें जेवंक दी हा, आनी जेवपाक. मागीर तांकां कपडे घेवन दी हा कपडे घेतली पाहिजे बरें कमॉन गर्ल्स फॉलो मी ये
बडवायझर गाडी कितें जालें ती पळय मातशें. चोय मुटा मॅडम. पळय पळय. चोयता. एक मॅडम ते सांगता म्हाका केसले काम. वळवटा मॅडम टायर पंक्चर जाला. शट एक गाडी हेच टायमार पंक्चर जावंक जाय आसली. ड्रायव्हर गाडी टायर पंक्चर जाला मरे कित करूया. हाय साहेबा मॅडम तू टेन्शन घेनाका टायर आमी रोकडोच चेंज करता. आमकां साल्वार कर मॅडम, आमकां साल्वार कर. आमच्या फाटी गुंडाक लागल्या ते आमकां जिवेशी मारतले मॅडम, आमकां साल्वार कर. होय मॅडम आमी तुजे पांया पडटा, आमकां साल्वार कर. जरी तर हांगा आयल्या तांकां सांग आमी हांगाचे गेले म्हणून. बसो रे तुवें हांगा सोदतीत जाण भुरग्यांक बी पळयल्यात. भुरगे आनी कोण भुरगे आनी तुमी तांकां कित्याक सोदतात. ते तुका पडोंक ना. अरे खंय गेले ते कांयच खबर ना मरे. बॉसाक फोन कर, ते गेले आसता पळोवन. तशेंच करूया आमी. भुरग्यानो कित्याक भायर सोड, ते गुंडा गेले. आमी साल्वार जाल्या. सांगपाचें म्हणल्यार माय पांय नासलेले भुरगे आमी मुंबय शारांत एकामेकाक मेळले आनी थंयच आमची फ्रेंडशीप जाली. आनी आमी काम सोदूंक म्हूण गोंयाक आयले आनी आमकां कोणा एके कंपनीक कामाक लायलो. आनी एक दुडवाची गरज आसली देखून आमी कंपनीत कामाक लागले. आनी उपरांत आमकां गोमलें की आमची कंपनी ड्रग्स सप्लाय करता म्हूण. आनी आमी ते पुलिसाक इन्फॉर्म करपाचें थारायलें. ताका लागून तो पात्रांव आमकां मारूंक सोदतात. आनी आयज तो आमकां आंज बोडवेक अशें पावला. तुवें चड आनी चड देव बरें करूं. तुजे उपकार केन्ना विसरचें ना. उपकार मोचे न्हय पूण आटोयात उपकार ते सायबीण मायचे. आयज गोडी तिचीच येवजण जाली आसतली हांगासर टायर पंक्चर जावंक आनी तुमी म्हाका मेळोंक. पूण तुमी खंय रावताले. आमी पयलीं कंपनीतूच रावताले पूण आतां आमकां खबर ना आमकां खंय आसरो मेळटलो तो. होय ते पासून तुमी कांयच भियेनाकात. सायबीण माय तुमकां सारक्या जाग्यार हाडून दवरल्यात. तुमचे सारके अदृश्टाक सांपडलेले म्हज्या कुटुंबांत 7 भुरगीं रावतात आनी आयज सावन तुमी म्हज्या सांगाता त्या कुटुंबांत रावतली. खरेंच मॅडम. होय बाबा आयज सावन तुमकां कोण ना म्हणून केन्नाच तुमी समजोचें न्हय. कित्याक हांव तुमच्या सांगाता आसा आनी व्हडली आमची गाणी सायबीण माय आमच्या सांगाता आसा. गमले मॅडम टायर पंक्चर काडून जालो. होय जाल मॅडम जालो. चलात या तुमी गाडयान बसात. यात बसात. अहो मॅडम बसोल मगे तू. आनी हे कोण ते सगळे तुका हांव मागीर सांगता. मागीर सांगता. हय. आं कितें रे खबर सांग मरे कितें. म्हाका आनी कसं खबर आमकां खबर काय नाही रे. आज शाळेत कित्याक साखर घालूंक ना रे तुवें. साखर ना म्हूण हांवें डब्यांतले मीठ काण घायला. पिसो खुंयचो मीठ केन्ना चायेक घालतात रे. बेस्ते मॅडम म्हाका तू कितें सांगो जाय आलो मगे. कितें रे कितू रे सांगो जाय आलो रे. सांग रे खबर. तू म्हाका काय म्हणपा ना मगे. तुका आनी केन्ना कितें म्हटलां हांवें. ना इथे म्हाका काय म्हणना गे. बेस्तो विचारता तुका विचारतालो. मॅडम तो ह्या गांवचो लोक मगे सगळो खबर करता. तू भायलो कचरो हाड घरां दवर म्हूण. कचरो म्हणजे कितें सांगूंक सोदताय तूं. मॅडम तू पीस जाल्या कोणा पांय नासलेल्या कोणा भिकाऱ्या तू घरान दवरती तेच तू उलयता तेजो तो कचरो. कचरो म्हणजे आनी तुवें चिंतूंक जाय आसलोलें. तुमीय सावन आसा एक माय पाय नासलोलो अनाथ भुरगो.
कचरो आणि कसलो कचरो तुमका कितले फावटी हांवें सांगलां हांगा कचरो करू नाकात म्हणून तो कचरो व्हरून भायर डस्टबिनान घालात म्हणून तुमच्यांनी जायना जाल्यार हांवूच व्हरून तो कचरो भायर उडयता आय सालवार तूं भुरग्यानो जाणा आयज तारीख जावन आसा 8 सप्टेंबराची आयज आख्या संवसारान सायबीण मायेचो दीस समोर ओंपता हे व्हॅलेंटायन सायबीण मायेच्या आदारान हांवें तुमकां सगळ्यांक एकठांय केल्या होय बाय ह्या आख्या संवसारात सायबीण मायेचे फेस्त सेलिब्रेट करताय आणि हो आयचो दीस आमच्या जिवितांत सदांच उडगासा करतो माय तुझा उपकार कसो काही करतले रस्त्यार भीक मागताले हांवें सपनाक पासून चिंतून हांव इस्कॉलाक वचूंक शकतलें म्हणून पूण तुज्या आदारान हांव इस्कॉलाक येता देव बरो करूं माय बाय देव बरें करूं म्हाका न्हय पूण हे व्हॅलेंटायन सायबीण मायक म्हणून माय आमी आमचो मायपायचो उपकार केन्नाच पळोवंक ना उपकार आमी आमच्या काळजांत दवरताले ते दिसा तुवें आमकां सारवार केली आमकां केन्नाच चोरी करूंक नाका आसली पोटाचे भुकेक लागून तें आमकां करूंक पडलें पूण तुज्या आदारान आमी आतां बरें जिवीत जियेता तुझे उतरांनी तुजे दिनवास साठोवचे ती आमकां कांयच कळना राखणो नालोली गोरवां जावन आसले आमी राखणो वाट दाखोवंक नाच जाल्ल्यान आमी अदृश्टाक सांपडली राखणो आसा आनी तो जावन आसा तूं मरोसोर आमी तुका सांबाळटली माय तूं जावन आसा आमची मोगाची माय आनी आमी जावन आसा तुजी मोगाची भुरगीं माझ्या घरकान्नी इतली भुरगीं कोणाची आनी हे माझ्या घरान कितें करता म्हज्या गोडकारा पयली सुवातेर म्हाका गुन्यांव बोगोस तुका सांगून आसतना हांवें येदेर पावल मारलें म्हणून तूं सदांच म्हणटालोय न्हय की आमच्या कोराब्यान भुरगीं ना म्हणून आयज आमच्या कोराब्यान एक न्हय पूण 10 भुरगीं आसात ज्या दिसा हांवें तुजे लागीं पयशे मागलेले ते दिसा हांव तुका सांगूंक सोदताली पूण हांव भियेली तूं म्हाका कितें म्हणत म्हूण तुवें दिल्ले पयशे हांवें कित्याकूच इबाड करूंक ना पूण ह्या भुरग्या पासत मोडले आनी होच जावन आसलो तो म्हजो प्लॅन खरेंच म्हजे घरकान्नी तूं जावन आसा कितले महान आमकां भुरगीं नात म्हणून हांव जायतो निराशे जातालो तुका लागून हांव एका भुरग्याचो पाय न्हय हांव हे 10 भुरग्याचो पाय जालो हो आमचो पाय हो तुमचो पाय आनी तो म्हजो गोरकार आयज 8 तारीख जावन आसा सप्टेंबराची आनी आमच्या आवयच्या जल्माचो दीस कोणी तुमकांय तुमचो जल्माचो दीस उगडास ना आसतलो दर वर्सा आमी तुमचो ह्याच दिसा सायबीण मायच्या जल्मा दिसा तुमचोय जल्म दीस आमी मनयतली बडवायजर मातशे केक घेवन ये होय कितें जाता मॅडम कितें जाता तुम्ही सगळी केक टेबल तयार करात बडवायजर केक हाडून गेलो तो खंय गेलो काय बडवायजर हा मॅडम येलो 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 केक हाडी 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 सगळी केक कट करूया
आयज जावन आसा मदर्स डे आणि आम्ही तुका सगळी विश करतात हॅपी मदर्स डे. थँक्यू. माय थोडे तुवें आमकां तुज्या कुसम्याक जोर दिवंक ना पूण तुवें आमकां खऱ्या आवयचो मोग दिलो तुका देव बरें करूं. ओय माय हांव तुज्या हाताचें पयलें बोट आनी हांव दुसरें बोट आणि हांव तिसरें बोट आणि हांव 5वो बोट हांव 6वें बोट आणि हांव 7वें बोट आणि हांव 8वें बोट आनी हांव 9वें बोट आणि हांव 10वें बोट. खरेंच आम्ही खूप नशिबोन तुमच्या असलो राखणदार आमकां फावो जावं आणि वेलंकन सायबी माय आम्ही तुजे उपकार आठवता आणि तुमकां दोगांयकूय देव बरें करूं म्हणटा. आयज तुमच्या सगळ्याची जबाबदारी जावन आसा म्हजी. आणि हे शॉर्ट फिल्म हांव सगळ्या आवयांक भेटयता आणि भोव करून तुजी असली आणि आयज तू आमचो पाय आणि तू आमची माय आणि आम्ही सगळी हे आवयची दाम बोटां.